रिस्ट्रिक्शन करपा जायना, उदकाची कट करपा जायना, लायट कट करपा जायना. सो हें कितें चल्लां? आमच्या गोंयच्या फॅमिलीक तुमी करता? यात म्हजे बरोबर यात, हांव व्हरतां तुमकां टिमाक. हांव दाखयतां गव्हर्मेंटाचे दोळे हांव ते करतां, हांव गव्हर्मेंटाक दाखयतां कितलीं जाण कोमदात लँडाचेर इल्लिगल रावतात. आनी थंय सरपंचा, पंचा, जिल्ला मेंबर्स, तेंचे MLA आनी सगळे सोगी रावता. आनी वायट दिसता तेजेर निशेध करता. ती बायलेन स्वता सांगिल्ली आसा आनी यू ऑल आर विटनस टू इट. इट इज नॉट माय स्टेटमेंट दॅट ती MLA आले शिकेर जो काँग्रेसाचे निवडून आयिल्लो, जो BJPीत आसा, त्याच्या दारान गेली, तो आमदार म्हणून ताका सांगपाक, अरे ST SC लोक तो दे आर एक्चुली नीज गोंयकार ते. आनी तांकां लागून पळय ते गरीब लोक ते पिकांत ते आपले भाजीत आपल्या पोरत्यात वतात आनी कितें तवशीं आनी वांगी आनी मुडो हें रोवन पोट भरतात. तांचें तितलेंच. आनी तुमी त्या लोकांक आयज रस्त्यार घालतात जाल्यार हो कसलो न्याय? अरे लॉ शूड बी देर फॉर द पर्सन ऑफ दे आर बिलॉंगींग टू दी सॉयल, दे आर द ओरिजीन ऑफ गोवन सॉयल. आनी तुमी ह्या समाजाक तुमी हें करतात आनी तांकां खंय आलेश शिकेरा जो MLA आसा सांगता की आय कॅनॉट डू एनीथींग अबाउट इट, प्लीज गो इन द कोर्ट. दिस इज वाय यू वर इलेक्टेड. Alish Shikera, you really want us to come and show you how many lands, Kumdat lands are filled by illegal people? सरकारान कायदेशीर 10.23% of the budgetary provisions have to be done to the ST community, which comes to around 2,600 crores. म्हळ्यार 26,000 तर बजेट आसा जाल्यार 2,600 crores हो बजेट एलोकेट जावपाक जाय. आनी हो तर बजेट एलोकेट सारको जालो जाल्यार लोकांक सुशेगाद 20-20 लाखाची घरां बांदपाक कितली बांदपाक मेळ्ळी मरे थंयसर. कोणाक खोपट्यांनी रावता तांकां बरे भशेन बांदपाक मेळ्ळा थंयसर. तुमी बजेट कितलो एलोकेट करता? 400 करोड. आनी त्या 400 करोडांतले यूज कितले जाता? 170 crores. आनी 170 crores यूज जाता खंय? जंय ST ना आपल्याक फायदो आहा पळय MLA थंयसर युटिलायजेशन जाता. म्हणल्यार हांव सिंपल गजाल सांगता. आय अप्रिशिएट दी वर्क विच इज डन बाय नॉट ऑन द पार्टी लायन्स बट द इंडिविज्युअल लेवल बाय तावडकर. आयज तावडकराक स्पिकराक हें करचें पडलें कित्याक BJP फेल जाला म्हणून. BJP फेल जाला म्हणून ह्यो गोश्टी करच्यो पडल्यो ना रे. 2,500 कोटीचो तांकां हक्काचो अधिकाराचो पयसो तांकां एलोकेट जावपाक जाय ते एलोकेट करिना. आनी ताका लागून आमदाराक आपल्या इंडिविज्युअल लेवलाचेर ह्यो गोश्टी स्किमी करच्यो पडटा. This is a failure of the BJP government. They have failed to allocate, first of all, they have failed to allocate 2,600 crores to ST community out of 26,000 crores. And haka lagun, I samne जायत वयता. And all people, there are some people who is against the reservation. एक गजाल हांव तुमकां हेजे बद्दल सांगूंक सोदतां. If constitutionally right provide करून तर हे अन्याय जाता, who is doing these things from last 20 years? हे 2,500 कोटी जे बेस जाला पळय खंय तरी खोपट्यांनी रावता ते लोक न्ही आयज घरांनी रावतले आसले. सच कमिशन्स गेट एक्टिवेटेड ओनली आफ्टर द एक्टिविस्ट प्रेजेंट्स द केस टू देम. आज ST कमिशन जावं, आज विमन्स कमिशन जावं, सगळे न्हिदलेले आसा ते भाशेन दिसता. व्हेरी सॅड पार्ट टू से इज लायक 6 म्हयने जाले तरी कमिटी जाल्ली ना म्हणटा. 6 म्हयने कमिटी तर ना जाल्यार आनी हाव शी वील बी ऑपरेटिंग. इट इज जस्ट गिविंग ताका एक चेअरपर्सन केल्लेलें आसा आनी ताच्या नंतर मागीर ताचें कांयच येना. विथ 1 person हाव कॅन यू गो अहेड? शी वील बी ऑल्सो हॅविंग दर लिमिटेशन्स अँड रिस्ट्रिक्शन. बट माय कन्सर्न इज व्हेरी क्लियर अबाउट इट की आज जेन्ना कमिशनां दवरलीं आसा, वी आर पेईंग सॅलरीज, आमी पयशे दिता हांकां आनी थंयसर बसयल्ले आसा चेअरपर्सन्स. सो वॉट इज द रोल अँड रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दीस पीपल? सिंपल गजाल, जें डेमोलिशन जालें, लिगली डेमोलिशन केलें. आतां हांव तुमकां परत दुसरी क्वेश्चन विचारता. जेन्ना एक बारीक मनशाक जेन्ना पोटाक कांय नासता, how will that person go to the court? And to go to the court, ST कमिशन जावं बाकीचे कमिशन्स जावं तांकां आपण पयलीं तेंचे कडेन वचपाक लागून प्रयत्न करपाक लागून तांकां डायरेक्शन कोण दितलो? सो आजकाल जे म्हणलेलें आसा पळय, इवन एलेक्स सिक्वेरा म्हणटा पळय की इट इज द लिगल दीस विच हॅज हॅपन आनी फक्त पावसान उडोवपाक जायना आशिल्ल्यान हेतून. आतां म्हाका एक कळपाक जायना, आय एम आस्किंग एलेक्स सिक्वेरा दॅट शी वॉज द ओन्ली पर्सन इन होल ऑफ युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी, शी वॉज द ओन्ली पर्सन? Or the second question comes is, since you are also well aware that there are 9,000 ST community, Christian ST community in that particular area, and now since the सगळे गोंयभर चर्चा जाल्ली आसा ती एक कॉन्स्टिट्युएन्सी पॉसिबली रिजर्व जावपाची आसा जर रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार, म्हणल्यार तुका आतां फुडें इलेक्शनाक बसूंक मेळचो ना म्हणून तूं इग्नोर करता. हे क्वेश्चन डेफिनेटली सगळे ST भावांक येता.
कित्याक इतले पयलीं तुमी बाबाशान जावं तो जावं तुमी म्हणलें की बाबा आपूण कोर्टाक हेल्प करताले ताका आतां कित्याक लागून हेल्प करूं ना लास्ट 3 वर्सां खंय तिका 3-4-5 वर्सां आफ्टर दॅट स्टे ऑर्डर तिका कांय खबर ना आनी वी कॅनॉट ब्लेम द पीपल यू कॅनॉट एक्सपेक्ट एवरी वन टू बी इंटेलिजंट एंड एवरी वन टू बी एज्युकेटेड लायक वी ऑल आर तशें आसूंक शकना ताका लागून हे कमिशन्स बीन दवरले आसा न्हू आनी हे कमिशन दवरून तर इतली इनजस्टीस जाता जाल्यार आनी कितें उरलां नीज गोंयकार हांगचे थोडोच लोक आमी उरला गोंयकार आतां चडशे मायग्रंटूच जाल्ले कडेन आहा आनी चडशे तेच हें करतात आनी आमकां डॉमिनेट करता ते नीज गोंयकार आहा ते थोडे सांबाळ्यात ह्यो उपकार म्हणून ह्यो गव्हर्मेंटान ताका ह्यो घर करून दिवचे नाल्यार ह्यो जागो तरी ती रेडी आहा जागो लेगून घेवपाक ताका ह्यो तरी जागो दिवचो आनी ह्यो घर बांदून दिवचे तुम्ही ऍटलीस्ट चौकशी तरी करपाक जाय त्या घरान एक प्रेग्नंट बायल आहा म्हणून आतां तिच्या जे पोटान भुरगें आहा त्या बायलेचेर जर मनस्ताप जालो आनी कितेंय बरें वायट जर जालें सपोज कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता सीएम घेता कितें कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता सांगपाचें आयज जेन्ना आमी हांगा येता आनी हांगासर ते सांगता की कमिटी सेटअप जावंक ना म्हणून दुर्दैवाची गजाल आहे म्हटल्यार हे सारकें नॉनसेन्स गव्हर्नन्स सारकें तुमी गव्हर्मेंटान बसले आहेत न्हू ते सिरियस ना कशें आयज सिद्धिनायकाची केस सॉल्व जायना बायलांक न्याय मेळटलो कसो न्याय मेळटलो अरे म्हाका एक सांग आतां आमी मानतात ते कोर्टान डिसिजन दिलें सगळें जालें ओके कळ्ळें तुका पूण आयज तेंचेंच घर कुमिदाद लँडान इल्लिगल आसा आयज वास्को पळयता आमी मडगांव पळयता म्हापशा पळयता दुर्दैव म्हापशा जाल्यार सारकी वाट लावन सोडलेलो कमिदाद लँड कोणी खाल्ला तेच कळना कितें एमएलएंचो आशिर्वाद आहा सगळ्यांचो आशिर्वाद आहा हेका मागीर एक गोंयकारां वांगडा हो अन्याय कित्याक हो एक प्रश्न चिन्ह कोणूच तुमी गोंयकारांक सपोर्ट करचे ना जेन्ना ओल्ड गोवा इल्लिगल स्ट्रक्चर गोंयकारांनी डिमांड केलो ते मोडा म्हणून कितें रे वर्ल्ड हेरिटेज सायटीन आहा म्हणून तुमी तें आयकोंक ना कितें काल सुप्रीम कोर्टान सुद्दां आपलें डिसिजन दिल्लेलें आसा म्हणटकूच तुमी आयज ह्या गोंयच्या लोकांचेर आमचेर अन्याय कित्याक करपाक सोदतात आयज तुमी ते आयज तुमी मायग्रंट्सांक फ्री हँड्स दिल्लो आहा घरा बांदपाक कितें रे ह्या आयची तुमी बस्ते बिस्ते बीन केले न्हू हे तुमची वोट बँक क्रिएट केले आनी आयज जो नीज गोंयकार आपले पोट रस्त्याचेर भाजी विकून भरता रस्त्याचेर ती आपली चिपुटां काळंगां नाल्ल भाजी सगळें विकतात आनी आपलें पोट भरता तरी तुमकां दया माया ना म्हाजें दिसपान जाल्यार सीएम प्रमोद सावंतान हेचेर सिरियसली विचार करपाची गरज आसा कित्याक सांग आयज ती गेले आतां 4-5 दीस जाले ह्या पावसान ती थंयसर रावता आनी आमी पळोवन येयल्यार कशी भिजोन रावता ती आनी एक मागता हांव चड उलोवचो ना डेमोलिशन करतात न्हू तेन्ना मरे पांयां पडटा तुमच्या देव घर खंय आहा तें पयलीं पळया देवाचो देवारो खंय आहा तो पळया सायबीण मायची मान मोडून उडयल्ली आसली थंयसर आमी पळयल्या ती पांयां पडटा कोणायचें घर म्हणटना देवारो खंय आहा तो पळया आनी मागीर डेमोलिशन करा कळ्ळें तुका तुमी डेमोलिशन तुमचे मजेक करताले आमकां खबर आहा सगळे थंयसर आतां कोण कितें डेव्हलपमेंट जावपाचें आहा तें म्हणून त्या गरिबांक काडून सायडीक उडोवंक सोदता पूण त्या गरिबांक निदान डेमोलिशन करच्या पयलीं रावपाचो बंदोबस्त तरी करा मरे तेंचो विचार तरी करा मरे ते कितले फॅमिलीज रावता कितें रे आनी कोण आहा तो म्हाज्या हिसपान जाल्यार दिस इज हे सारके ब्रुटॅलिटी म्हणटात न्हू ती तेणी सारकी आपली लायन क्रॉस केल्या सारकी कळ्ळें तुका आनी लोकल एमएलए कळ्ळें तुका पंच सरपंच हेंच्यांनी फेर विचार करून त्या बायलेक एक खंय ना खंय तरी जागो दिवन कळ्ळें तुका घर बांदून दिवपाची गरज आसा कित्याक सांग आयज बीजेपी सरकार जो आमचो स्पीकर आहा तो 1 रुपया घेवन घर बांदून दिता हांव तेचे कडेन पांयां पडटा रमेश तावडकर सरा कडेन की 1 रुपया घे तेंचे कडल्यान तो 1 रुपया आमी दिता तुका पूण तिका प्लीज घर बांदून दी गोंयकार भयण ती आमची सो तुजी ती भावंडा अशी तुज्या ओन समाजाक तेणी अशें केल्लें आसा खंय तरी दूख जाता एज आय से if it was any religion we would have been standing here and raising our voices and since I'm a woman and she's a woman commissioner woman I had come to talk to you but दुर्दैव पळय आमचे की तांचे see the pathetic side like that she is not there her committee is not there her committee is not still existing that nobody can deny तुमकां प्रेसाकूय विचारता हांव केन्नाय विश्वजीत राणे मेळ्ळो जाल्यार ताका विचारात इट टेक्स इन 6 months सी देर आर सो मेनी केसीस कमिंग टू अस जावं ते रेप जावं ते मॉलेस्टेशन जावं ते डावरी डेथ्स जावं ते ब्रायबींग कितले तरी बायलांक हॅरेसमेंट जाता कोण आसना जेंचे कडेन पयशे ना पळय तांकां हांगा येवपाक पडटा आनी हांकां आमी फारीक करता हे आमचे पयशे टॅक्स लॉ आमचे पयशे ते पूण दीस इज गव्हर्मेंट गिवींग सो दीस इज समथींग बॅड सो डोंट बी सो इनसेन्सिटीव डोंट बी स्टोन हार्टेड ह्या बायलेक कितें तरी न्याय जाय हेजे फॅमिलीक खंय तरी आमकां वी वॉन्ट जस्टीस एंड आय एम शुअर रंजिता वेर एवर यू आर मे बी नॉट नाव इवनिंग यू मे बी यू विल लिसन टू दीस यू विल गेट इट थ्रू द सोशल मिडिया हेजेर मातशें विचार कर ह्या नोटाचेर मातशें आमी कंप्लेन दिल्ली आसा तेजेर मातशें पळय आनी ताबडतोब कितें तें तांकां दी